विवा बोंदेराम, विवा बोंदेराम. सामाताईज क्लबान आयोजित केल्ल्या आजच्या सकाळपासून चालू असलेल्या बोंदेराच्या फेस्टिवलाक आम्ही सगळेजण हांगा उपस्थित आसात. आमचे मध्ये उपस्थित आसात आमचे तुमचे आमदार बाबा राजेश फळदेसाय, आमचे लॉ सेक्रेटरी संदीप जाकीस, म्हजी मिसेस सविता तवडकर, बाकीचे सगळे आयोजन समितीचे वांगडी आणि इतले एक्सायटेड जाल्ले सगळे भावांनो आनी भयणांनो. तुमचो एक्सायटमेंट पळोवन म्हजो एक्सायटमेंट वाडलेलो आसा. हांव पयल्याच फावट फर्स्ट टायम पावता हांगा, फर्स्ट टायम पावता आनी तुमचो एक्सायटमेंट पळोवन आसा न्ही की म्हाकाय म्हजे मदें एक्सायटमेंट वाडलेलो आसा. हांव एज ए कल्चर मिनिस्टर ह्या नात्यांतल्यान की म्हज्याय कडेन हांव फेस्टिवल करता, म्हणजे लोकोत्सव हांव एक व्हडलो फेस्टिवल करता आनी म्हाका 25 वर्सां लागली ह्या स्टेजीर येवपा खातीर, तो लोकांचो एक्सायटमेंट वाडोवपा खातीर आसा न्हय, म्हाका 25 वर्सां लागली. पूण आज जर म्हाका तुमचे मदें पळयली जर जायत ती तुमकां 25 वर्सां लागना. तुम्ही जो एक्सायटमेंट आसा न्ही की फाटल्या वर्सां पेक्षा ह्या वर्सा तुमची गती चड, एक्सायटमेंट चड. म्हाका दिसता ताजे फुडल्या वर्साक तुमचे एक्सायटमेंट आनी वाडटलो. आनी गोवन कल्चर आनी ट्रेडिशन जे आसा केवळ गोंयांकच रावन आसतना आमकां ट्युरिजमाच्या माध्यमांतल्यान देशभर जगभर पावपाक जाय. आनी कितें लोकां मदें एक्सायटमेंट आसा, कशे लोक हॅपियस्ट मुडाक आसता, एक एग्जाम्पल जे आसा न्ही ते दाखोवपाचें गरज आसा. म्हाका दिसता जो हॅपिनेस इंडेक्स जो आसा न्ही तो आमकां मेळटा हाजे मुळे. आज जो तुमचो जो हॅपिनेस इंडेक्स जो दीस पडटा तुमच्या तोंडाचे फेसाचेर दीस पडटा आनी त्यामुळे बोंदेराक कितें आसा तें म्हाकाय कळ्ळें. हांव मातसो लेट जालो पूण निश्चितपणे म्हाका फुडल्या जो शेनवाराक आसा बोंदेर ताकाय म्हाका आपयला आनी निश्चितपणे हांव 4 येवन बसतलो. कितल्या येवपाचो? 3 येवन बसतलो. चल पळयता बोंदेराक कितें आसा ती. आनी त्यामुळे तुमचे सगळ्यांचे कौतुक करप तितलें थोडें. हांव संदीप बाबाचें हांव कौतुक करताच कित्याक म्हजो सेक्रेटरी बरो काम करता आनी त्यामुळे हांव ह्या वर्सा ताका सांगतलो की सरकारा कडच्यान जी तुका सपोर्ट मेळपाक जाय तो फूल फ्लॅश म्हणजे सडळ आसतना हांव दितलो इतलें आशिर्वाद दिता. खूब बरो दिसता. बरो जावपाक जाय, हाज्या फुडें बरो जावपाक जाय आनी त्यामुळे तुमचे कौतुक करप तितलें थोडें आसा. हय, ह्या वर्साचे हांवें म्हजे कडेन म्हाका संदीप साहेबान म्हाका इतलो मोठो आसतना म्हाका सांगूं ना कशें. हांवें सांगलें नॉर्मली बल आपल्याक 5 लाख दिल्यार पुरो बस. पूण हांवें ताका सांगा, हांव ताका विचारलें कितलो खर्च येता काय ताका विचारलें आनी खरें म्हळ्यार लोकां मदें एक्सायटमेंट हाडपा खातीर आनी कल्चर प्रमोट करपा खातीर हांव जें काम करता तें करपाची गरज आसा. आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान तुमच्या सामाताईज क्लबाच्या सगळ्या वांगड्यांचें हांव कौतुक करता जे फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ जे प्रायज मेळ्ळा तुमचे एक्सायटमेंट आसात. आनी म्हाकाय दिसलें की ही जी बोंदेराची आसा कन्सेप्ट आसा की जे कुंभार आसतलो आनी कोण आसतलो हे आसतले ते आसतले ते पळोवपाक जाय. म्हाका हांव पळयतलो आनी त्या वेळार आमच्याय फेस्टिवलाक कशें हे सगळें प्रमोट करपाक जाय ताचो विचार करतलो. हांव चड वेळ उलयना. म्हणजे सगळ्यांचें कौतुक करप तितलें थोडें आसा. आनी परत एकदां आजच्या इंडिपेंडंट दिसाच्यो सगळ्यांक तुमकां परबीं भेटयता आनी ह्या वाटेन 2 शब्द वयता. देव बरें करूं.